गोय आमचे मूळ पीक, कोंकणी आमची भास, कोंकणी संस्कृताय आमची मिरास। गोय हे भारतातले सगळ्यात माणकुले राज्य, जाचेर सुमार 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी राज्य केले। गोयकार हे मोगाळ आनी तांचे उलोवप सदांच मोगाळ आसता अशें आमी म्हणटात। गोंयकारांची आवयभास कोंकणी, पूण ह्या भाशेक मानाचो पाठ मेळोवन दिवपाक, तिका तिची मानाची सुवात मेळोवन दिवपाक खूब कश्ट, त्रास आनी संघर्श करचो पडलो। झगडचेंय पडलें आनी झुजचेंय पडलें। पूण ही सगळी क्रांती उपरांतची। ताचे पयलीं गोंयच्या भुंयेर एक सामान्य मनीस जल्मल्लो। कोंकणी भाशेची तांक, ताचें सामर्थ्य, ताचें म्हत्व तांणी सगळ्यांक वेगवेगळ्या साहित्य प्रकार बरोवन पटोवन दिले, जो मुखार वचून कोंकणी भाशेचो युगपुरुश जालो। ताचें पुराय नांव जावन आसलें वामन रघुनाथ शेणै वर्दे वालावलीकर। आयचे हे कार्यावळीक हांव लक्ष्मी महाबळेश्वर कळंगूटकर तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। तुमकां सगळ्यांक येवकारपाक सुंदर अशें गीत सादर करपाक हांव मागतां तिसरे वर्स कला शिक्षणाच्या विद्यार्थ्यां कडेन की तांच्या मुखार येवन गीत सादर करचें। मनीसपणाचे गीत गायतना काळजाची वाटी तुटून तुमच्या आमच्या मदले नाते घट्ट उरपा खातीर तुमकां आमी सगळ्यांक येवकारता। योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता। माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता, माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता। माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता, माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता। कोंकणी मायेच्या भूमिपुताचो एकवट हो आमचो, कोंकणी मायेच्या भूमिपुताचो एकवट हो आमचो। मनीसपणाचे गीत गावपी सूर हो आमचो, मनीसपणाचे गीत गावपी सूर हो आमचो। योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता। माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता, माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता। भेटूया आमी आमच्या वाती ह्यो काळजाच्यो, भेटूया आमी आमच्या वाती ह्यो काळजाच्यो। घट्ट धरुया विश्वासाचे भावपणाचे नाते, घट्ट धरुया विश्वासाचे भावपणाचे नाते। योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता। माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता, माये मोगाचो आपुलकायेचो योकार आमी दिता, योकार आमी दिता, योकार आमी दिता। आयच्या ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण आमकां लाभल्यात पांडुरंग फळदेसाय सर, प्रबोधन शिक्षण संस्थेचे सचिव श्री राजेंद्र भोवे सर, महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर भूषण भावे सर, तशेंच कोंकणी विभाग मुखेली प्राध्यापक दर्शन कांदोळकर सर। मानेस्तांचो येवकार उतरांनी चाललोच आसा। आतां फुलांचो रोंपो भेटोवन ताचो येवकार करूया। मागता बाय नताशा तोरसकर हाचे कडेन की ताणें आयच्या ह्या कार्यावळीच्या मुखेल सोयऱ्याक फुलांचो रोंपो भेटोवचो। कार्यावळीक मुखार व्हरता आसतना मागता आमच्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर भूषण भावे सर हांचे कडेन की तांणी प्रास्ताविक उलोवप करचें। सगळ्यांक सुरवेक जागतीक कोंकणी दिसाची उपरबी भेटेत। प्रत्येकाची एक भास आसता। गोंयकारांची भास कोंकणी। तशें कोंकणी उलोवपी लोक गोंयांत रावतात, महाराष्ट्रांत रावतात, कर्नाटकांत रावतात आनी केरळांत रावतात। 4 राज्य अशी आसात आमच्या देशांतली जंय कोंकणी उलोवपी लोक बऱ्यापैकी संख्येन रावतात।
पूण तरी आसतना कोंकणी ही गोंयची, गोंय तिचें मूळ पीठ. आनी म्हणून संवसारान आनी खंयचेच राज्य वाठार असो आसूंक शकना जंय कोंकणीचें मूळ आसा. तें फक्त गोंयांत आसा. म्हणजे फाल्यां कोंकणी शिकोवपाची जाली आनी खूब कडेन जातली तयार जाल्याय बी. कर्नाटकान कोंकणी शिकपाची सोय आसा, केरळान प्राथमीक स्तराचेर कोंकणी शिकतात, खूब कडेन कोंकणीच्यो अकॅडमीज आसात. कर्नाटकान कोंकणी अकॅडमी आसा, केरळान सरकारान स्थापन केल्ली केरळाची कोंकणी अकॅडमी आसा. हें सगळें जरी खरें आसलें तरी गोंय सोडून कोंकणीक आनीक दुसरें स्थान ना, सुवात ना. हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. सद्याक तरी 3 युनिवर्सिटी कोंकणी शिक्षण दितात. एक आमची गोवा युनिवर्सिटी, एक आमची कर्नाटकाची युनिवर्सिटी धारवाड युनिवर्सिटी आनी तिसरी पुंगळूर युनिवर्सिटी. अशा 3 विद्यापीठांनी कोंकणीचें शिक्षण मेळटा. पूण तरी आसतना कोंकणीचें अध्यासन, कोंकणीचें जें पीठ आसा ताका पीठ म्हणटात. पीठ म्हळ्यार मूळ स्थान, आधार स्थान हें फक्त गोंयांत आसा. आनी म्हणून गोंय सोडून खंयच्याच राज्याक कोंकणीची पर्वा आसची ना, आसपाची गरज ना. आसत जर ती थंयच्या लोकांच्या मागणेक लागून आसतली, ती आसतलीच फुडें सरकारचो तेंको म्हणून ना, सांगपाक येना. बाकीच्या राज्यांनी ती मायनॉरिटी भाशा आसा, गोंयांत ती प्रमुख भाशा, मुखेल भाशा म्हणून उलयतात. ह्या दिसाचें म्हत्व आनी हें सगळें सांगपाक आमचे मदीं आमचे खास इश्ट, आमचे मार्गदर्शक, जे कला अकादमीचे कितलींशींच वर्सां सदस्य सचीव आशिल्ले डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय, जे आमच्या हांगा लागींच रावतात कॉलेजीच्या. त्यांचो लोकवेदाचो खूब प्रचंड अभ्यास आसा. तांची पुस्तकां तुमी मुजरत वाचची. आतां हांवें धनश्रीक सांगलें की शणै बाबाची पुस्तकां हांगा हाडून दवरली. तुमचे मदले कितल्या लोकांनी हो खंड 5-4 खंड आसा शणै बाबाचे, ते वाचल्यात हांव नकळो. आयज आमी एक संकल्प असो करूं येता की आमी शणै बाबा वाचतले म्हणून. आमच्या लायब्ररींत सगळीं बुकां आसात. हे खंड आसात शणै बाबान बरयल्ल्या समग्र साहित्याचे. तशेंच डॉक्टर पांडुरंग फळदेसायची खूब पुस्तकां आयल्यात. इंग्लिशीन आयल्यात, मराठीन आयल्यात आनी कोंकणीन तर खूब आसात. तर ही सगळीं आमी वाचपाची गरज आसा. डॉक्टर फळदेसाय हांचें मुखेलपणान काम हें फोकलोरा कडेन संबंदीत आसा. हालींच तांणी साहित्य अकादमी खातीर सुद्दां गोंयच्या फोकलोराची वळख करपी एक पुस्तक बरोवन दिल्लें आसा. तितलो तांचो खूब मोठो वावर आसा. तर आयज ते आमच्या कार्यक्रमाक मुखेल सोयऱ्यान लाभल्यात. हांव कॉलेजीच्या वतीन, वेवस्थापन, आमचे सगळे शिक्षक वर्ग, विद्यार्थी ह्या सगळ्यांच्या वतीन पंडंग बापूंक आमी कॉलेजीन येवकार. आत्ताच आमच्या कॉलेजीक भेट दिवपाक आयिल्ले आमचे कॉलेजीचे सचिव गोमानेस राजन बोबे, जे नामनेचे चार्टर्ड अकाउंटंट आसात गोंयांतले, तांचो सदांच वेगवेगळ्या कामां निमतान हांगा प्रवास आसता कॉलेजीन. आनी तांच्यो खूब एक्टिविटी हांगा चालू आसा. ते मागीर एनडीएची ट्रेनींग आसत, कॉम्पिटिटीव एग्जामीची ट्रेनींग आसत, अशा वेगवेगळ्या स्वरुपान तांची धांवपळ चालू आसा. ते आयज कॉलेजीन आयिल्ले. आमी तांकां लास्ट मिनीट विनंती केली की तुमी ह्या कार्यावळीक येवचे म्हणून, आनी मुद्दाम ते स्विकारून आमच्या आपोवणेक हांगा आयले. राजन बाब तुमकां कॉलेजीन येवकार. आयज हांव ह्या विशयान काय उलोवचो ना, फक्त कोंकणीचे तुमी विद्यार्थी आसात म्हणून तुमचे मुखार कांय गजाली पेरून वता, ज्यो तुमी मुखार ताचो विचार करूं येता. पळयात, कांय गजाली ह्यो संघर्शान मेळोवच्यो पडटात. कोंकणी राजभाशा जाली गोंयची, संघर्श आयलो. लाखांनी लोक आझाद मैदानाचेर जमले म्हणून कोंकणी राजभाशा जाली. कोंकणी संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टांत पावली, 8th शेड्यूल ऑफ आवर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. ताच्या खातीर आंदोलन आशिल्लें. लाखांनी लोक त्या आंदोलनान हांगा बाकीच्या राज्यांनी सहभागी जाले म्हणून कोंकणी थंय पावली. अशे तरेन प्रत्येक मागणी जी कोंकणीची आसा ती संघर्शांतल्यान जाल्ली आसा. फुकट कांयच मेळिल्लें ना, आपशींच कांय मेळिल्लें ना. तर तुमकांय बी एक संघर्ष कायम चालू दवरचो पडटलो कोंकणी खातीर जें मेळूं ना तें मेळोवपाक. पूण एक गजाल कोंकणीक कसलेंच आंदोलन करनासतना मेळ्ळ्या, आनी ती तुमच्या खातीर कितें आसा, वरदान आसा तुमच्या खातीर. इट्स अ ब्लेसिंग फॉर यू. Are you aware what it is? When you open your computers, when you open your laptops, wherever there is Windows, there is a Konkani software which is loaded by Bill Gates. Bill Gates has फुकट तुमकां लोड करून दिला. How many can you use it? अच्छा हातवेर करा. कितल्या जाणांक कॉम्प्युटराचेर कोंकणीचे सॉफ्टवेअर हे टायपिंग कोंकणी करपाक कळटा? सायजेबल नंबरांनी हात वयर केला, तरी हात कांय येवनात वयर अजून. हे हांव विचारता परत दुसरो प्रश्न, विच इज फ्री ऑफ कॉस्ट, विच हॅज नो. म्हणजे पयलीं म्हज्या काळान हांव शिवाजी सॉफ्टवेअर विकत घेतालो, इझम सॉफ्टवेअर विकत घेतालो. 10,000 15,000 रुपये पडटाले, परवडनासले. हाजे कडल्यान 1000, ताजे कडल्यान 1,500 अशें घेवन ते करून
आमी दोग-तीग जण मिळून एक सॉफ्टवेअर विकत घेवप आनी मागीर ते आमच्या लॅपटॉपाचेर घोळून वापरप अशें आमी त्या वेळार करताले. आतां तुमकां फुकट मेळ्ळ्या दुसऱ्या जाग्यार. विंडोज जे आसा ते बिल गेट्सान फुकट दिला. कित्याक लागून दिला फुकट कोणाक खबर आसा? वाय बिल गेट्स गेव इट फ्री ऑफ कॉस्ट? Because कोंकणी was included in the 8th schedule of our Indian Constitution. म्हणून ते मेळ्ळें फुकट. म्हणजे जर ती जावन आशिल्ली 1992 8th शेड्युलान जाल्यार बिल गेट्साक बंधन नाशिल्लें कोंकणी घालपाचें. सो तुमच्या खातीर ताणें तें घातलां. बिकॉज देर इज अ कॉन्सोर्टियम एट द वर्ल्ड लेवल, एट द इंटरनॅशनल लेवल, दॅट इज कॉल्ड एज युनिकोड कॉन्सोर्टियम. मारून पळयात गुगलाचेर मागीर घरा वतकीच. युनिकोड कॉन्सोर्टियम म्हणजे कितें तर जगभरातल्या भाशा खातीर अशे कांय फॉन्ट्स डेव्हलप केल्यात, अशें सॉफ्टवेअर डेव्हलप केलां जे संवसारांत खंयी उगडले जाल्यार सुद्दां तशें दिसता. ते डिस्टॉर्ट जायना, ताका कॉम्पेटिबिलिटी इश्यूज आसना. म्हणून हांगच्यान म्हज्या अमेरिकेंतल्या मित्राक जरी मेल धाडली कोंकणींतल्यान करून युनिकोडान, जाल्यार ती अमेरिकेंतल्या म्हज्या इश्टाक तशी वाचून कळटली. तातूंत कांयच बदल जायनासता. फुल्यो येवच्यो ना, कॉम्पेटिबिलिटी इश्यूज आसचे ना. दिस इज गिवन बाय बिल गेट्स. तरी हात वयर येवंक नाशिल्ले तांणी तांचें हें आव्हान आसा की तांणी कोंकणी शिकून घेवपाक जाय. सगळ्यो भासो आसात ताज्यो, कोंकणी, हिंदी, मराठी, कन्नड, भारतांतल्यो तर कितल्यो भासो ताजेर आसा फ्री ऑफ कॉस्ट. ही एक आव्हान तुमकां आसा की दुसरो म्हजो प्रश्न की तुमी जे टायप करतात ते फोनेटीक करतात काय इन्स्क्रिप्ट करतात? जे इन्स्क्रिप्ट करतात ते हात वयर करतात. यू नो द डिफरन्स बिटवीन फोनेटीक एंड इन्स्क्रिप्ट? Those who know can raise their hands. Those who do typing in InScript, please raise your hands. कोणूच करना अशें दिसता. सगळे फोनेटीक करता. And phonetic is popular, but it is not scientific. You should not use phonetic script. You should always use InScript, which is scientific. InScript म्हळ्यार तुका कीबोर्ड शिकचो पडटा. फोनेटिकान बरें आसा, म्हजें नांव मारपाचें आसा BHUSHAN, इंग्लिशींतले अल्फाबेट मारल्यार सुद्दां भुशण येता. That is not scientific. That is just a shortcut. That is not meant for you. That is meant for old aged people who now cannot learn typing. त्यांच्या खातीर तें आसा. तुमचें वय 18-19 आसा, तुमकां आनी 60 वर्सां ह्या मळार काडपाचीं आसा. सो तुमच्या खातीर फोनेटीक ना. तुमी इन्स्क्रिप्ट शिकात. धोरणाल 8 दिसान शिकपाक मेळटा. आमी हांगा जाय जाल्यार आमी कोचिंग दवरुया इन्स्क्रिप्टाची. ताका खबर ना कितें करतात. You don't know what you are doing. So it's good that you have learned the InScript, sir has told me now. It's a good sign. Because हाच्या फुडें टेक्नॉलॉजी ज्या भाशेकडे आसा तीच भाषा वाचतली. जी भाषा टेक्नॉलॉजी कडेन संबंधित ना त्या भाशेक भविष्य काळ ना, फुडार ना, हे लक्षात धरा. चडांत चड कॉम्प्युटराचेर वापर कोंकणीचो आमच्या जावचो हाच्या खातीर तुमी प्रयत्न करचे. बाकीचे सगळे मार्गदर्शन डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय करतले. आणि हांव परत एकदा कॉलेजीच्या वतीन ह्या दोगांयचे आमच्या मानेस्तांचें स्वागत करता आनी थांबता. देव बरें. देव बरें करूं सर. तुमच्या अशा प्रोत्साहनात्मक उतरांक लागूनच आमकां नवें काम करपाक बळगें मेळटा. आयच्या ह्या कार्यावळीच्या मुखेल सोयऱ्याची वळख करून दिवपा खातीर हांव बाय रविशा दाबोळकर हाका विनंती करता की ताणें मुखार येवन मुखेल सोयऱ्याची वळख करून दिवची. डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय हांचो जल्म तेलगीण काणकोण ह्या गांवांत जालो. तांचे बापूय आनी काका गोंय मुक्ती संग्रामांत सहभागी जाल्ल्यान तांकां गणकलीत घातले. ताका लागून डॉक्टरांचें भुरगेपण कश्टान गेलें. तांकां ल्हानपणासून गांवांत जावपी शिगमो, कालो, जागर, नाटक आदी ह्या पारंपारीक कला प्रकाराकडेन आकर्शण आशिल्लें आनी ते सहभागी जाताले. तांच्यांनी मुळावें शिकप श्री श्रद्धानंद विद्यालय पेडगीण हांगा केलें आनी विद्यालयांत पयलो क्रमांक मेळयलो. महाविद्यालयाचें शिक्षण तांच्यांनी मडगांव आनी कोल्हापूरच्या शिवाजी विद्यापीठांत घेतलें आनी गोंय विद्यापीठांतसून सांस्कृतीक इतिहास ह्या विशयाचेर PhD केली. 1977 वर्सा गोंयच्या कला अकादमीत कार्यक्रम सहाय्यक म्हणून सेवेक रुजू जाले आनी वेगवेगळ्या म्हत्वाच्या पदांचेर काम केलें.
गोंय शासना कडसून 2003 ह्या वर्सा अकादमीचे सदस्य सचिव ह्या सर्वोच्च पदाचेर चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर म्हूण नेमणूक जाली. तर 2012 ह्या वर्सा ते सेवानिवृत्त जाले. अकादमीत काम करताना तांच्यांनी गोंयच्या कलाकारांची अभिव्यक्ती जगासमोर येवची ह्या हेतून वेगवेगळे उपक्रम केले. ताका लागून जगभर आणि मॉस्को, जॉर्जिया, आर्मेनिया अशा वेगवेगळ्या देशांनी गोमंतकीय लोककलेचे कार्यक्रमाचे सादरीकरण झाले. आयज मेरेन तांची 5 कोंकणी, 7 मराठी आणि 4 इंग्लिश पुस्तकां फामाद जाल्यात. अजून 2 पुस्तकां प्रकाशीत जावपाच्या वाटेर आसात. आयज मेरेन 3 संशोधन शिश्यवृत्त्यो म्हणजे फेलोशीप तांकां फावो जाल्यात. लोकसंस्कृतीच्या क्षेत्रात असामान्य योगदाना बद्दल गोंय शासना कडसून तांकां राज्य सांस्कृतिक पुरस्कार फावो जाला. साहित्य अकादमीच्या कोंकणी साहित्य पुरस्कार परीक्षण समितीचे तांचे सदस्य म्हणून नियुक्ती जाली. मंगळुरू विद्यापीठाच्या फ्लोक्लोर डिक्शनरी या प्रकल्पाचे ते सल्लागार मार्गदर्शक. विश्व कोंकणी केंद्र मंगळुराच्या ऋग्वेदाच्या कोंकणी अणकार मंडळाचे वांगडी. लोकसंस्कृतीच्या क्षेत्रातले गोंयचे एक बहुआयामी विद्वान, असामान्य कर्तृत्वी व्यक्तिमत्व ही तांची खरी वळख. ह्या कार्यावळीची सुरवात आम्ही शेणे गोंयबाब हांच्या प्रतिमेक फुलां ओंपून करतली. विनंती करता सगळ्या मानेस्तांक की तांच्यांनी शेणे गोंयबाबाच्या प्रतिमेक फुलां ओंपून ह्या खिणाचे साक्षी जावचे. बंटी पत्रकाचे अनुकरण करतो. आमच्या 4थे वर्स कला आणि शिक्षण तुकडी गोच्या विद्यार्थ्यांनी शेणे गोंयबाब जिवीत कार्य आणि साहित्य ह्या विशयाचे सुंदर असे बंटी पत्रक तयार केला. तसेच 2ऱ्या वर्साच्या विद्यार्थ्यांनी सासाळ ह्या विशयाचेर सुंदर असे बंटी पत्रक तयार केला. मागता मुखेल सोयऱ्या लागीं की तांच्यांनी बंटी पत्रकाचे अनावरण करचे. आपल्या माय देशाचे आणि राष्ट्राचे हित करून वावुरचे. आता वेळ आयला आमच्या मुखेल सोयऱ्याक आयकुपाचो. मागता आमचे मुखेल सोयरे श्री पांडुरंग फळदेसाय सर हांचे कडेन की तांणी आपले उलोवप करचे. नमस्कार. या विद्या प्रबोधिनी कॉलेजीच्या सचिव प्रोमानेस राजेंद्रबाब धुवे, या कॉलेजचे प्राचार्य प्रोमानेस डॉक्टर भूषण भावे, आमचे कोंकणीचे शिक्षक दर्शन सर, हांगा आशिल्ले हेर शिक्षक आनीक जे फुडें शिक्षक जावपाचे आसात अशे सगळे विद्यार्थी. खरें म्हणजे तुमचेर आमचे सगळ्यांचो चड अपेक्षा आसा तुमचे कडल्यान, कारण आमी कितें करपाचें तें आमी केलां आनी करत आसात.
आणि तुम्ही आता फुडें तयारी करतात फुडें कितें तरी करपाचें सगळ्याक म्हणजे त्या नदरेन कितें मुद्दे तुमचे पर्यंत पावचे ह्या उद्देशान हांव एक दोन तीन गजाली तुमकां सांगतलो. पयली खबर म्हळ्यार हें सगळें करचे पयलीं शणै बाबाच्या आमी प्रतिमेक हें केलें फुलां ओंपली. शणै गोंयबाब हो कोण आशिल्लो हो आमकां प्राचार्य भुशण भावेन सांगलें. तो एक युगपुरूश आशिल्लो, कोंकणीचो तो युगपुरूश. जर शणै गोंयबाब जायनाशिल्लो जाल्यार आमची कोंकणी खंय आसता आशिल्ली आनी कोंकणीचें नांव तरी आसतलें आशिल्लें काय ना हाचे बद्दल दुबाव आसा. म्हणटकीर अशा मनशाचें पुण्यस्मरण करून आमी आयचो दीस मनयतात, कारण आज तांची पुण्यतिथी आनी तांची खरें म्हळ्यार 23 जून ही तांची जयंती. त्या वेळार सगळो भग्यांनी पावस पडटा म्हणटकीर बरेचशे लोक ते मातशे थोडे ल्हान प्रमाणाचेर करतात. म्हणून ह्या वेळार बरो भरपूर वेळ आसता आनी जरी तुमची परिक्षेचे टायम जरी लागीं आसलो तरी सुद्दां अशा गोश्टीक अशा गजालीक चड आमी म्हत्व दिवची पडटा. कारण भाशा, साहित्य आनी संस्कृती हें जर शिक्षणांतल्यान कुशीक काडलें जायत न्ही, शिक्षण व्हडलें शुन्य. म्हणटकीर शिक्षणा बरोबर ह्यो गोश्टी पयली आसपाक जाय जाल्यार हें शिक्षणाचें मुळावण. आनी त्या सगळ्या शिक्षणाचें मुळावण जर खंयचें आसत जाल्यार ती भास आपली. त्या भाशेची भास जर नासत जाल्यार फुडलें सगळें थांबता. म्हणटकीच अशा ह्या भाशे खातीर आपली पुराय जीण जवळ जवळ 68-69 वर्सांची जीण ज्या युगपुरुशान पणाक लायली म्हणटा तशी वता थंय कोंकणी खातीरच सगळें तो वावर करत रावलो. आमी एक केन्नाय करतात कितें एखादें पुस्तक बरयता आमकां दिसलें जाल्यार, किंवा कोण तरी एखादें भाशण दिता, किंवा कोण तरी एखादें चित्र काडटा, कोण तरी आनी कितें तरी बरोवन दवरता. पूण हाणें कोंकणीक जें कितें उणें आशिल्लें तें सगळें दिवपाचो प्रयत्न केलो. ताणी एक म्हणजे देख घालून दिली की जर नाटकाचेर जर अनुवाद करतलो कोंकणींतल्यान, समजा फ्रेंच नाटकां आसात जाल्यार ताजो अनुवाद करतलो, इंग्लीश नाटकां आसात जाल्यार अनुवाद करतलो, तो अणकार कसो करचो हाची एक ताणें देख घालून दिली. ताणें कशे पद्दतीन लोकवेद एकठांय करचो, कशे पद्दतीन लोकवेद केळोवचो सगळ्यांक हें ताणें आपल्या पद्दतीन एक घालून दिलें. अशें खूब गजाली ताणें केल्यो. मुख्य म्हळ्यार कितें तांकां लोकवेद व्हडलोसो खबर नाशिल्लो, पूण आपल्या बायलेक खबर आशिल्लो, शांताबाईक खबर आशिल्लो. शांताबाईक उलोवपाक लायलें सगळें आनी आपणें बरोवन काडलें आनी शांताबाईक जावन तो लोकवेद म्हणून छापलो. तशेंच मागीर तिका खुबशीं गांवची वखदां खबर आशिल्ली, म्हणजे तशी बरी वखदळी आशिल्ली शांताबाय, तें समजून घेतलें सगळें आनी तिचे कडच्यान जें कितें समजल्लें तें सगळें बरोवन काडलें आनी त्या पुस्तकांतल्यान पब्लीश केलें. त्या नेमाळ्यांतल्यान पब्लीश केलें. ताका कितें दिली खबर आसा, ताका वखदाची सांगशी. सांगशी म्हळ्यार तुमकां खबर आसा, तुमच्या पिढीन सांगशी पळयलो ना. सांगशी म्हणजे ल्हानशें एक हें दाली कशी आसता धापपाची, बेताची तयार केल्ली, ताजी वेळां काडून तयार केल्ली आनी तातूंत वेगवेगळी हें दवरपाची सोय आसता. आतां आमगे सामाड्डें आसता तशें तातूंत वेगवेगळी सगळीं वखदां दवरपाचीं हें आसता, ती सांगशी. तर तशें ताणें वखदाची सांगशी अशे पद्दतीचें एक हें केलें. अशी तरेकवार वेगवेगळे प्रयोग ताणें केले आनी तातूंतल्यान ताणें एक कोंकणी जें कितें उणेंपण आसा तें सगळें कशें फुडें डेवलप जावपाक शकता हाची एक देख घालून दिली आनी तातूंतल्यान आमचे कोंकणीक व्हडलें मान मेळ्ळें. आनी त्या शणै गोंयबाबाचेर तुमी उत्तम पैकी 2 भित्तीपत्रकां केल्यान म्हाका खूब बरें दिसलें. कारण जेन्ना तुमी असले कितें वावर करतात ते खातीर तुमकां तातूंत इनवॉल्व करून घेतात. तुमकां दिसता की आपल्या शणै गोंयबाबा बद्दल 4 उतरां बरयता जाल्यार कितें तरी वाचूंक जाय. वाचले शिवाय कांय कळना. म्हणटकीर आमी आयकून शाणे जातले म्हणटा तशें ना. हांव फक्त आतां सांगिल्लें तें भायर वचचे पयलीं तुमी बरेचशे लोक विसरतले किंवा थोडे कितें तुमच्या हातूंत आसतले आनी उरलां तें तुमचेंच आनी सल्ला तें म्हजें अशें धरपाचें आनी हांव मागीर रावपाचें. म्हणून अशें आसतना सुद्दां तुमी ज्या वेळाचेर अशा पद्दतीन वावर करता त्या वेळाचेर तुमच्या हातूंतल्यान एक अनायासेन एक कोंकणीची सेवा जाता. आनी कोंकणीची सेवा जातना तुमी ज्या वेळाचेर हो वाचतली शणै गोंयबाब वाचतली किंवा बाकीचे सगळे जाणां ज्या साहित्यकारांनी आमच्या कोंकणीक व्हड केलां
तें जर तुमी वाचलें जायत जाल्यार तुमकां कोंकणी बद्दल निश्चितपणे मोठो अभिमान दिसतलो. पूण ही परिस्थिती पयलीं नाशिल्ली. तुमकां सांगपाक म्हळ्यार संवसारांत आज जवळ जवळ 7,000 भासो आसा. 7,000 भासो. तांतल्यो पयली ज्यो 84 भासो काडल्यो जायत म्हत्वाच्यो असो 125 जर भासो कुशीक काडल्यो सगळ्या संवसारांतल्यो सगळ्या जगांतल्यो जाल्यार तातूंतली एक आमची कोंकणी भास. म्हणटकीर 7,000तले 84 आनी 84तली एक भास ही आमची कोंकणी. केदो अभिमान आमकां. खरें म्हळ्यार संबंद संवसारभर 60 लाखूच लोक हे सगळे उलयतात आमचे भाशेंतलो. थोडोसो टोन प्रत्येक कडेन वेगळो आसता. जसो पेडण्याक गेलो जाल्यार वेगळी पद्दतीची कोंकणी आयकूंक मेळटली. हांगा वेगळी हांवूय उलयता तुमकां वेगळी दिसतली कारण हांव काणकोणचो. म्हणटकीर म्हजेर त्या थंयची भाशेचो परिणाम आसा. थंय लागींचे कानडी भाशेचोय म्हजेर परिणाम आसा. ताका लागून म्हजी एक्सेंट्स पडटात किंवा ल्हान जातात म्हाका कळटा. तुमी रोखडी तुमकां रोखडें कळटा. आमी खंयचो मनीस भाशेंतल्यान उलयतना रोखडें म्हणटात की तूं अमूक करचो तूं अमूक करचो तूं अमूक करचें हय गो तूं अशें म्हाका ती भाशे वेल्यान अशें दिसता. अशें म्हणजे हाजो अर्थ असो की खंयचोय जरी टोन जरी आसलो तरी ती आमची भास. आनी ती भास अशें जगांतले संवसारांतले 60 लाख लोक उलयतात. त्या 60 लाख लोकांतले आमी कोंकणी मनीस अशें म्हणपाक कितलो अभिमान दिसता पळयात. आनी हो अभिमान तुमी सदांच काळजान दवरपाक जाय. तुमच्या सगळे भावना तुमच्या घरांतल्या सगळ्या लोकांक फाल्यां जातलीच तुमचे भुरगीं बाळां जातलीं तांकांय बी हो सगळो अभिमान आमच्या संस्कृती बद्दलचो आमच्या भाशे बद्दलचो अभिमान हो कायम तुमच्या सगळ्या हाची ही परंपरा फुडें चालू आसपाक जाय. जाल्यार आमची कोंकणी व्हड जावपाक पावतली. आज जी आसा ताज्या परस आनी खूब आमकां काम करपाचें आसा. वाव खूब जावपाचो आसा. तो आमकां करपाची गरज आसा. आज हें जरी आमी म्हळें आमची मायभास म्हणून आमकां तिजे बद्दल अभिमान दिसता. पूण आमच्या देशांत जवळ जवळ 426 अश्यो लोकभाशा आसा म्हणजे ज्यो मायभास म्हणटात. हे आमच्या भारतीय जे वेगवेगळ्या प्रांतांनी आसा तांची अशे 426 मायभासो आसा. आनी ह्या सगळ्या मायभासांची मायभासांची जर बुन्याद खंयची आसा जाल्यार ती भास तीच. म्हणजे जी मायभास आमी म्हणटात ती भास आसा म्हणून ताका ती वळखता. आनी समजा तुमी अशें धरात की तुमची मदली एक 3 जाण फाल्यां अमेरिकेक गेली. उलयता समजा तुमी कोंकणींतल्यान उलयता पटकन एकातून तुमी गोंयची न्हू पटकन कित्याक कोंकणी ही आमची वळख गोंयची वळख. कोंकणी ही आमची वळख अशें सदां लक्षांत धरात. ती आमची आयडेंटिटी ती आमची कल्चर ती आमची संस्कृती तें आमी सांबाळप गरजेचें. तें जर आमी सोडून दिलें आनी तें आमी जर फाल्यां इंग्लिशींत उलोवपाक लागले किंवा इंग्लिशीच्या फाटल्यान धांवपाक लागली जाल्यार केन्नाय आमी पळयता खूब जाण तुमच्या हातूंतले तुमची चूक ना ती कारण हें तुमकां कोणें सांगिल्लें नासता म्हणून हांव तें तुमकां मुद्दाम सांगता. हॅपी होली सगळ्या पता हॅपी होली. हांव कित्याक बरयना होळयेची परबी म्हणून. तुमी हॅपी करपाक गेल्ली थंय इंग्लंडा साकून आयल्यात किंवा आनी खंयच्यान आयल्यात ना न्ही. तुमी हांगची तुमी परबी दियात दुसऱ्याक तुमचे भाशेंतल्यान. कित्याक हॅपी दिवाळी दिवाळेची परबी. कित्याक हॅपी दसरा दसऱ्याची परबी. हाजे फुडें तुमचे बद्दल एक निश्चय खंयचे तुमचे बद्दल एकट्या सुद्दां दुसऱ्याक धाडटना हॅपी अमावंट धाडटना आमची मायभाशेंतल्यान धाडटले. आमकां कळटा तशें चुकल्यार उपकारना. पूण ती आमची भास आमकां कितली कोणें हांसलें जाल्यार सुद्दां ती आमची भास म्हाका ताचे बद्दल अभिमान आसा. हें तुमचे सगळ्यां कडच्यान तेतून जातलें तेजे वेळार ह्या भाशेचें म्हत्व बाकीच्या समाजाक कळटा. आनी जेन्ना शिकिल्लो सवरिल्लो मनीस त्या भाशेंतल्यान उलोवपाक लागता तेन्ना ती ताजो आदर्श बाकीचे घेता. कित्याक म्हळ्यार जे कितले आतां व्हडले आमचे लोक वेगवेगळे कडेन वचून व्हडल्या म्हणजे आपल्या इंग्लिशींतल्यान किंवा फ्रेंच भाशेंतल्यान वेगवेगळ्या भाशांतल्यान व्हडले विद्वान जाले. पूण जेन्ना ते येतात तेन्ना आमचे कडेन उलयतना कोंकणींतल्यानच उलयतात. हें तांचें व्हडपण आनी आमच्या भाशेचें व्हडपण म्हणजे हें सदांच लक्षांत दवरपाक जाय. तें लोक तुमकां सांगला तशें की आमची हाका आमची भास ही 4 राज्यांनी चड करून उलयतात आनी ती 4 वेगवेगळ्या लिपींतल्यान बरयतात. एक आसती आमची सदांची देवनागरी. दुसरी आसती आमच्याच गोंयांत चड वापरतात ती रोमी म्हणजे रोमनी म्हणटात ताका. तिसरी आसती कानडी
आणि चौथी असते मल्याळम. मल्याळम ही कोचीन म्हणजे आमच्या केरळांत जे कोंकणी लोक असतात त्या भाशेंतल्यान म्हणजे त्या लिपींतल्यान बरयतात. कर्नाटकांतले बरेचशे लोक पयलीं हें बरयतना बरोवपा खातीर कानडी लिपी वापरताले, पूण भास कोंकणी. तुम्ही वाचून जाल्यार तुमकां आयकुपाक ती कोंकणी कळटा, एखाद्याक तुमकां ती स्क्रिप्ट कळना जाय अशें आशिल्लें. आनी ह्यो सगळ्यो आसतना आमचे कडेन जवळ जवळ 1000 वर्सांची लिखीत परंपरा आसा आमच्या भाशेक. 1000 वर्सांची लिखीत परंपरा आमच्या कोंकणी भाशेक आसा हें सदांच तुमी लक्षांत दवरात. की कोणें विचारलें कोंकणी काय कोंकणी अशें विचारलें म्हाकाय आशिल्लें. तुमी कोंकणी म्हणटा काय करता, कोंकणीत काय एवढं अशें विचारपी लोक आसा. तेन्ना हांवें हें सांगतालें आमचे कडेन 1000 वर्सांची लिखीत परंपरा आसा आनी अशा पद्दतीची ही परंपरा आशिल्ली भास. पूण ह्या भाशेक आमकां खूब सोंसचें पडलें. सगळ्या भासांच्या मनान जितले वायट दीस आमच्या भाशेक आयले, कोंकणीक आयले, तितले वायट दीस भोवतेक तुमच्या भाशेच्या वाट्याक आयिल्ली भुरजन अशा परिस्थिती आमच्या ह्या कोंकणीचेर आयली. आनी हे सगळें करतना पळयात 1947 भारत स्वतंत्र जालो. गोंय कशें उरलें, गोंय जालो स्वतंत्र. गोंय जाल्यार 1961 14 वर्सां वाट पळोवची पडली आमकां आमी मुक्त जावपा खातीर. आनी ते मुक्ती नंतर ताजे पयलीं आमकां केन्नाय कोंकणींतल्यान उलोवपाक कोंकणींतल्यान कितलीशी बंदी आशिल्ली पयलीं, कितलीशीं वर्सां 450 वर्सां पुर्तुगेजांनी आमचेर राज्य केलें. पूण 450 वर्सांतली जवळ जवळ 250-300 वर्सां ही पूर्णपणे बंदी आशिल्ली कोंकणी उलोवपाचेर. कोंकणी भाशेचेर काय कोंकणी भाशे उलोवप ना, बरोवप ना, कांय निर्मणी करप ना अशे पद्दतीची बंदी आमचेर आशिल्ली. आनी ह्या बंदी आसुनूय बी आमची भास तिगयली ही आमच्या सगळ्या समाजान भौसान तुमच्या आमच्या सारक्या सर्वसामान्य मनशांनी आपली काळजांतली भास दवरली सांबाळली. आनी जे कितें शक्य आसा तें पयलेच लोकांचेर बरोवन दवरिल्लें तें सगळें सांबाळून दवरलें. पूण पुर्तुगेज इतले नश्ट लोक आशिल्ले की तांणी आमगेले सगळे जितले ग्रंथ आशिल्ले ग्रंथसंपदा ती लासून उडयली गोबर. आमचे कडेन आतां पयलेंचें जें कितें आशिल्लें तें आमचे कडेन कांयच ना. की तें सोदतलो जाल्यार हांगाच्यान पुर्तुगाला वचचें पडटा, तांगेल्या त्या कोडेक्सां सोदचें पडटा की आसा काय कितें आमचें कोंकणीतलें कितें आसा. आनी मागीर कोण तरी विद्वान वतात आनी ते वचून तें भाशांतर करून लिप्यांतर करून हांगा हाडटात आनी आमी वाचपाक पावतात. अशी परिस्थिती आमचेर आशिल्ली. आनी अशे परिस्थितीक आमच्या हाका भाशेक असले दीस येवन सुद्दां ती तिगून उरली. मागीर ताजे उपरांत जेन्ना आमी 1961 आमी स्वतंत्र जाले, मुक्त जाले, तेन्ना आमची भाशेवेली बंधनाय मुक्त जाली. आनी भाशेक मातशें हात पांय पसरवपाक तिका मेळ्ळें. आनी तातूंतल्यान एक आमचे जे कार्यकर्ते आशिल्ले त्या वेळा वयले ताणें खूब प्रयत्न केले की हाका राष्ट्रीय मान्यता मेळपाक. आनी राष्ट्रीय मान्यता मेळ्ळी शिवाय त्या भाशेक एक स्वताचें स्वत्व अशें अधिकारान सांगपाक जायना राष्ट्रीय पातळीचेर. म्हणून त्या खातीर चळवळ सुरू जाली. आनी तातूंतल्यान 1975 आमची एक स्वतंत्र कोंकणी ही एक स्वतंत्र भास अशी म्हणून साहित्य अकादमीन आमकां मान्यता दिली. आनी ती 1975 दितकीच मागीर परत दुसरी चळवळ एक जातकीर जायना, दुसरी मागचें पडटा नाजाल्यार तें आमच्या हातांतल्यान सुट्टा. म्हणून आमची राजभास जावपाक जाय आशिल्ली. म्हणजे आमची राजभास ही गोंयची राजभास ही कोंकणी हें लक्षांत दवरप. आनी देवनागरी कोंकणींतल्यान बरोवप हें अधिकृत लेखन. बाकीच्या भासांत बाकीच्या लिपींतल्यान बरयनाका अशें हांव कोणाक सांगचो ना. ती अभिव्यक्ती करपाची भास हें पद्दत आसा जांकां संकळीत आसा त्या हातूंतल्यान तांच्यानी करपाक जाता. मागीर 1992 आमकां आमच्या भारतीय संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टांत आमकां आमच्या ह्या कोंकणीक स्थान मेळ्ळें. ताचे खातीर खूब धडपडी करच्यो पडल्यो, खूब चळवळी करच्यो पडल्यो. लाखांनी लोकांनी त्रास भोगले, सरकारा कडेन मागणी केल्यो, सगळें करून जालें. आनी तातूंतल्यान मागीर हें सगळें आमचे पदराक पडलें. कारण जर 8वे वळेरींत जर वच नाशिल्ली आमची भास जाल्यार कितल्याशा हाजे पासून अधिकारा पासून, कितल्याशा सवलती पासून, कितल्योश्योच ज्यो आमकां आज पर्यंत ताका जितली सहाय्य मेळटा सरकारी पातळीचेर तें मेळपाक पावनाशिल्लें. म्हणून ही परिशिश्टांक वचप गरजेचें आशिल्लें. खूब जाणां म्हणटा 8वे वळेरींत वचून 8वे परिशिश्टांत वचून कितें फायदो जालो. 8व्या परिशिश्टांत वतकीच एका भाशेक कितें सरकारान करपाक जाय, सरकाराच्या हातूंतल्यान पयशांतल्यान तें सगळें थंय बरयिल्लें आसा. आनी ते सगळे अधिकार ह्या भाशेक प्राप्त जातात.
ह्या सगळें चालू आसतना आमची साहित्य निर्मणी तशीच चालू आशिल्ली. आमचे हातूंतले म्हालगडे जे आशिल्ले त्या सगळ्या म्हालगड्यांनी ह्या युगपुरुशा पासून जी प्रेरणा घेतिल्ली त्या हातूंतल्यान ही सगळी साहित्य निर्मणी सगळी चालू आशिल्ली. आणि फाटल्या फक्त 50 वर्सांतून जर आमी आमच्या साहित्य क्षेत्रांतल्या कोंकणीच्या साहित्य क्षेत्रांतलो आमचो जर आमची कर्तव्यां जर पळयत जाल्यार मोठे हाज्या चड अभिमान दिसपाक लागता. ते म्हळ्यार आमकां 2 हे आयले ज्ञानपीठ पुरस्कार आयले कोंकणीचे वाट्याक. एक आयलो तो तुमकां खबर आसा रविंद्रबाब केळेकाराक आनी दुसरो आयलो तो पळय गाई मावजा. ताजे शिवाय महाबळेश्वर सैलाक सरस्वती सन्मान फावो जालो. म्हणजे असो सन्मान मेळप एका भाशेक म्हळ्यार भाग्य. आमचे भाग्य आनी आमचे भाग्य पळपळ्ळें म्हणटा तशें अशा पद्दतीचे हे व्हडले मेळ्ळे. आनी त्या भायर आमकां बाकीचे दर वर्साक पुरस्कार तर मेळटातूच. आमचे भुशण सर आसात थंय आमचे कोंकणीचे समन्वयक. आनी जितले म्हणून कोंकणी खातीर ते हाडपाक जाता तितले बुड्डून म्हणटा तशें हाडून ते आमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक आनी कोंकणी भाशे खातीर दितात. आनी तातूंत दर वर्साक युवा पुरस्कार मेळटा, युवा साहित्य पुरस्कार, अनुवादाचे पुरस्कार मेळटा. आनी सदांच्या नियमीत जे साहित्या खातीर हें आसा पुरस्कार दर वर्षेक एक पुरस्कार दर वर्सा मेळटा. तो एक मेळटा आमकां कोंकणी. शिवाय युवा पुरस्कार दर भाशेक मेळटा तो एक मेळटा आमकां कोंकणी. अनुवादा खातीर मेळटा तो एक मेळटा. हे सगळे राष्ट्रीय पातळी वयले सगळे पुरस्कार हे सगळे कोंकणी घेतले म्हणजे मागून घेतले किंवा गाठायले सगळे आपल्याला यश मेळवून घेतले. येदोळ उलयतना हांवें सांगलें की तंत्रज्ञान नवीन तंत्रज्ञाना प्रमाणे तुमी कशे पद्दतीन टायपींग करता, भाशा ही हें करतना टायप करतना खंयचें तंत्र तुमी वापरतात. आनी हें खूब म्हत्व आसा कित्याक ही सगळें तंत्रज्ञान जें आसा तें सगळें परकी भाशेंतल्यान आमचे पर्यंत येता. आनी तें आमची भाशेंत कशें करून घेवप हाचे खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. आनी आमच्याच भाशेचो आग्रह धरलो जायत न्ही हें आमच्या हातांतल्यान काम जावप शक्य आसा. म्हणजे त्या दृश्टीन तुमी यत्न करचे अशें म्हाका दिसता. आमचे कडेन जवळ सांगितलं तशें 426 मायभास आसात आनी 22 भाशा ह्यो ह्या 8वे वळेरींत गेल्ल्यो साहित्य अकादेमीन मान्यताय दिल्ल्यो अश्यो भास आसात. ह्या सगळ्या भासांचें एक एकत्रीकरण करून तातूंतल्यान एक बरो समाज घडटलो, बरी एक साहित्यीक विश्व निर्माण जातलें अशे पद्दतीचो वाव हो आमकां राष्ट्रीय पावंड्यार जावप गरजेचो आसा. आतां आमची मायभास जाली खरी पूण मायभाशेक कितें जावपाक जाय आमचे भाशेंतल्यान कोंकणींतल्यान उलोवप सगळ्यांनी कोंकणींतल्यानच उलोवपाक जाय. शिक्षण कोंकणींतल्यान मेळपाची वेवस्था जावपाक जाय सगळ्यांक. आतां आमकां कोंकणी माध्यमांतल्यान प्री प्रायमरी पासून PhD पर्यंत सगळें शिक्षण मेळपाची सोय जरी जाल्ली आसली तरी तें करपाची उमेद ती करपाची प्रेरणा पयलींच लोकां कडच्यान घेवन आमी सगळ्यांनी तशें करप गरजेचें आसा. तर उलोवप जालें, शिक्षण जालें, ताजे नंतर सगळ्यांत म्हत्वाची नोकरी. कोंकणीक तातूंत प्राधान्य मेळपाक जाय. ह्या सगळ्या गजाली कोंकणी हो पयलो मूलमंत्र. कोंकणी आसल्यारच हें सगळें मेळटलें अशें जावपाक जाय. वेवसायाच्यो कसल्योय सवलती आसल्यार कोंकणी मनशाक पयलीं मेळपाक जाय. मागीर तातूंत समजा रोजगार आसलो पयलीं कोंकणी मनशाक विचार जावपाक जाय. तंत्रज्ञान आसलें तें कोंकणींतल्यान कशें उपलब्ध जातलें हाजो यत्न जावपाक जाय. कला साहित्य समाजकारण हें सगळें कोंकणींतल्यान कोंकणी हें ताचें माध्यम आसपाक जाय. अर्थकारण हेंय बी आपलें कोंकणींत माध्यम आसपाक जाय. आनी संविधान आनी कायदे हें सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे सगळीं इंग्लिशींतल्यान आसता. हें संविधान आनी कायदे जे आसा ते कोंकणींतल्यान आसपाक जाय. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें प्रशासन जें आसा सरकार जें आसा तें कोंकणींतल्यान चलपाक जाय. आनी सरकार जर कोंकणींतल्यान चल्लें जाल्यार जण एकल्याक हें सरकार मदीं अशें दिसता. नाजाल्यार थंय बशिल्लो तो सचिव कितें पळय बरयता इंग्लिशीन आनी कितें उलयता आनी कितें ताका ब्रीफ करता हें आमकां कळना. म्हणजे हें सगळें प्रशासन सगळें कोंकणींतल्यान जावपाक जाय असो हावेस आज आमी शणै गोंयबाबाच्या ह्या पुण्यतिथी दिसाक आमी बाळगुपाक जाय. आनी हो जेजो खरें सांगून म्हाका एक बरें दिसता की फाटल्या कांय वर्सांनी
जेन्ना सावन आपणाची सरकार येवपाक लागली तेन्ना सावन आमची विधानसभा सगळी कोंकणींतल्यान चलता. म्हणजे तशी कोंकणींतल्यान विधानसभा चलप हें खूब म्हणजे सकारात्मक पॉझिटीव सिंबल. म्हणजे तशें आसप हें सगळें बरें. पूण आतां खंयी जर गेले जायत जाल्यार कोंकणी मनशाक पयलीं थंय मेळपाक जाय. फाल्यां समजा तुमचे बरोबर आनी कोण एक महाराष्ट्राचे 2 जाण आनी खंयचे कर्नाटकांतले आनी खंयचे जांकां कोंकणी भाशेचो गंजय ना ते जर फाल्यां हाका इंटरव्यू जर गेले जायत खंयच्या हाका जाल्यार कोंकणी आसता पयली खुशी यो पूण पयली मागीर बाकी सगळ्यांक अशी जावपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी कोंकणीचो पुरस्कार सगळ्यांनी करप हें म्हत्वाचें आसा. जाल्यार तें हें जावप शक्य आसा. हांव चड लांबयना कारण उलोवपा सारकें खूब आसा. म्हणजे आमची भक्ती काव्यां कोणी केली हाजे पयलीं 17व्या शतकांत आमची भक्ती काव्य रचिल्लीं. आनी खास करून हांगा खंय आमच्या संत अय्यप्पा हें अप्पय्या म्हणून आशिल्लो आमच्या केरळांत ताणें 17व्या शेंकड्याच्या निमाणे दशकांत ताणें अशें भक्ती काव्य रचिल्लें. ताजे नंतर कितलेशेच थंयचे आसा. राघवदास आसा, तांचे जोगव्वा आनी आवडी आसा, श्रीमती कोमलापल आसा. आनी त्याच बरोबर हांगचे आमचे म्हणजे हातूंतले नरहरी प्रभू म्हणून आसा. आनी आमचे हांगचे गोंयांतले सुहास दलाल हांणी भक्ती काव्यां रचिल्लीं. आमचे रामकृष्ण जुवारकारान भक्ती काव्यां रचिल्लीं. अशे भक्ती काव्य करपी आनी मंजेश्वर पै म्हणून हातूंतलो आसा आमच्या कर्नाटकाचो. कवी आमचे कडेन व्हडले व्हडले जावन गेले. बयाभाव ज्याचे सगळें नांव आसा काशीनाथ श्रीधर नायक पूण ताका बयाभाव म्हणून वळखताले. आज बयाभावाचें एक कोटेशन आयलां टायटलांतून घातो बयाभाव. मागीर ताजे नंतर आमचो बाकीबाब मनोहर राय, रवी पंडीत, शंकरराम राणी पासून जे.बी. मोरायस, विजयाबाई सरमळकार, नागेश करमलीचे काशीनाथ शांबा लोलयेकारा पर्यंत अशे कितलेशे शेंकड्यांनी कवींनी आमच्या ह्या हातूंत अलंकार चडयल्यात आमच्या कोंकणी मायेक. आनी कथेच्या रुपान चंद्रकांत केणी, लक्ष्मणराव सरदेसाय, दामोदर मावजो, मीना काकोडकार, हेमा नायक, शिला कोळंबकार, जयंती नायक आनी अशा कितल्याशा कथालेखक आनी लेखिकांनी ह्या हाजेर खरो अत्यंत किमतीचो असो चालू चडयला आमच्या कोंकणी मायेच्या आंगार. जाल्यार निबंध बरयल्यात कोणे निबंधाची नांवां जर घेतली जायत रवींद्र केळेकार आशिल्ले, दत्ताराम सुकणकार, शंकर भंडारी, तानाजी अळणकार ज्यांचे आमचे आनी जाणांक नांव घेतल्यात ते आज ना. पूण ह्या लोकांनी आपली कॉन्ट्रिब्युशन ह्या योगदान दिल्लें आसा. रंगभुमीचेर पुंडलीक नायक आसा, दत्ताराम कामत बांबोळकार आसा, प्रकाश वज्रीकार आसा आनी कितलेशे अशे नाटककार आसात ज्यांनी आमचें नाटक हें राष्ट्रीय स्तराचेर कशें पावतलें कोंकणी नाटक हाजो विचार केला. आनी म्हणटकीर तुमकां हे संदर्भ कित्या खातीर हांव सांगता, फाल्यां कोंकणी बद्दल कितेंय जरी तुमकां विचारपाचें किंवा सांगपाचें किंवा हें आयली संद आयली जाल्यार तुमचें निदान कानावेल्यान तरी ही नांवां गेल्लीं आसपाक जाय. कारण तुमी हे सगळो अभ्यास हो सांबाळून ते सगळे वाचतले आनी ताजी हें दवरतले अशी अपेक्षा सगळ्यांनी करपाक उपकारना. पूण तातूंतलो तुमचो हाजो भाग म्हणून एक अवांतर ज्ञानाचो भाग म्हणून तुमी हें सगळें करूंक जाय. आमच्या हातूंत हाजे पयलीं जे व्हडले व्हडले लोक ज्यांनी कोंकणी खातीर काम केलें अशे महान व्यक्ती जावन गेले म्हणजे युगपुरूश शणै गोंयबाबा सारके, ते म्हळ्यार कृष्णदास शामा व्हडलो कवी, फादर स्टिफन्स ताणें कोंकणीचें पयलीं व्याकरण बरयलें. पयलीं व्याकरण बरोवपी कोण कोंकणीचो फादर स्टिफन्स. तो गोंयकार न्ही, तो भारतीय न्ही, तो इंग्लंडा साकून आयिल्लो गुनिसांगा किंवा पुर्तुगाला साकून आयिल्लो. ताणें हांगा येवन कोंकणी शिकून कोंकणीचें व्याकरण बरयलें. म्हणजे अशा पद्दतीचे वाव हातूंत जाल्ले आसा. दोतोर कुना रिवारा आसा, मॉन्सिन्योर साबिस्तियान दालगा, त्या दालगादान सांगला तुमकां ज्या दिसतलें दालगादान 1919 केन्ना तरी 2000 म्हणींचें हें पुस्तक थंय प्रसिद्ध केल्लें पुर्तुगालांत कोंकणीचें. आनी तो त्या मनशाचें दोनी पांय कापचे पडिल्ले कित्या खातीर काय म्हळ्यार ताका डायबिटीस जाल्ली. पूण ताणें आपलें वावर सोडलो ना ह्या कोंकणी खातीर करपाचो. अशा पद्दतीन वावर केल्ले लोक आसात आमच्या हाजे खातीर. आनी अशा पद्दतीन ह्या हांका लागून आनी आमची मायभास जर पयली जायरी जाल्ली ह्या हातूंत जर खुबशे सरकाराचे जर इन्वेस्टमेंट जर जाल्ली जाल्यार आनी कितलेशे व्हडले व्हडले शास्त्रज्ञ व्हडले व्हडले कलाकार आमकां मेळपाक पावताशिल्ले कोंकणी मायेक. पूण कांय हरकत ना, उसरां जेन्ना आमी सुरवात केली 50 वर्सांक आमी खूब कितें तरी मेळयलें. आनी हाज्याकच
कितल्याशा पटींनी आतां मेळोवपाक आनी जाय अशी ही सगळी जबाबदारी तुमची आसा. तुमी तुमची पिढी जेन्ना हें सगळें अत्यंत गांभिर्यान घेवन अत्यंत हाणें कश्ट करपाची तयारी दवरून जर ह्या वावराक लागत जाल्यार आमचो कोंकणीचो फुडार हो खूब परजळीत जातलो आनी जातूंत दुबाव ना. आनी अशें हें सांगतना म्हाका परत आमच्या शणै गोंयबाबाची देख आमी सगळ्यांनी घेवया. तांचे परत एक फावट हांव पुण्यस्मरण करता. तुमी म्हाका तुमचे मुखार येवन फारचे शिक्षक जावपाच्या लोकां मुखार उलोवपाची म्हाका संद दिली त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसलें. कारण म्हजे आवडतो एक छंद जर आसलो म्हणजे आवडतो पेशा हांवें मनां सदां धरतालो की म्हाका एक पयली प्रिफरन्स शिक्षक, दुसरी प्रिफरन्स शिक्षक जावपाक मेळ्ळें ना पत्रकार जावपाक मेळ्ळें ना कलाकार, म्हणजे तिसरो म्हाका मेळ्ळो. आनी तिसरे हातून हांवें जवळ जवळ 35 वर्सां कला अकादमींत सर्वीस केली. हांवें सर्वीस म्हणून केन्नाय केलो ना. तुमकां सर्वीस म्हणून कळटलें म्हणजे हांवें सर्वीस म्हणून सांगलें. हांवें म्हणजे आवड म्हणून केली म्हणून म्हज्या कामाक केन्नाच टायम नाशिल्लो. हांव सकाळीं 8 भायर सरतालो घरा कडेन तेन्ना रातचे 12 येतालो एक केन्ना केन्ना फांतोडे 4 येतालो. कित्याक लागून आमचे रातभर कार्यक्रम आसताले खंय पयसुल्ल्या गांवांनी. ते गांवांनी कार्यक्रम सोंपले तातूंत उपरांत सगळे आटोपती घेवन परत गाडी घेवन हांगा येवपाचें ऑफिसांत आनी मागीर आमचे स्कुटर किंवा कितें घेवन घरा कडेन येवपाचें आनी मागीर न्हिदपाचें. अशे पद्दतीन वावर केला. कारण कितें म्हाका ती केन्ना सर्वीस दिसलीच ना. म्हणजे तुमी जर अशे पद्दतीन हें जर थोडेशें हो विचार तकल्यान घेवन जर तुमी आपले वावरा लागशात तेन्ना आयुश्यात तुमी फेल जावपाक शकना हांव सांगतो तुमकां. आनी अशे पद्दतीन निश्ठेन काम करणाऱ्याचे सगळे हें पळोवणारे वेला आसता. ताजो सगळे आशिर्वाद तुमचेरच आसता. असो आशिर्वाद तुमकां सगळ्यांक मेळून आनी तुमची भरभराट जावन तुमकां बरें हें फुडल्या आयुश्यांत उत्तम भविश्यकाळ तुमकां मेळूं अशें मागता. आनी परतून एक फावट आयोजकांचे सगळ्यांचे तुमचे आभार मानता आनी हांव थांबता. देव देव बरें करूं सर. तुमच्या उलोवपा वयल्यान कोंकणी भाशे बद्दल आमकां अदीक जाणून घेवपाची संद मेळ्ळी. तशेंच शेणै गोंयबाबान घेतिल्ले कश्ट, सोशिल्ले त्रास आनी असामान्य बुद्धीची तांक आमकां कळून आयली आनी थोड्याच वेळा भितर तांचें जिवीत कार्य लेगीत कळ्ळें. काल कोंकणी दिसा निमतान कोंकणी प्रस्नमाची सर्तीचें आयोजन जाल्लें. त्या सर्तीचो निकाल हांव आतां जाहीर करतां. तशेंच मानेस्तां लागीं मागता की तांच्यांनी जैतिवंतांक प्रमाणपत्रां भेटोवची. तिसरें इनाम जें आसा तें बाकीबाब बोरकार ह्या गटाक फावो जाल्लें आसा. बाकीबाब बोरकार गट मातसो मुखार येवचो. दुसरें इनाम जें आसा तें शेणै गोंयबाब ह्या गटाक फावो जाल्लें आसा. शेणै गोंयबाब गटाक मातशें मुखार येवचें. तशेंच पयलें इनाम जें आसा तें रविंद्र केळेकार ह्या गटाक फावो जाल्लें आसा. मागता तुमचें कार्यावळीच्या शेवटाक हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांचे उपकार आटोवपा खातीर हांव मागता बाय श्रेया शिरोडकर हाचे कडेन की ताणें व्यासपीठावरील मान्यवर बहुमानिस्त आणि हांगा प्राचार्य
आणि हांगा उपस्थित असलेले विद्यार्थी मित्र मैत्रिणी, आता कितल्या जाणांक कडकडून भूक लागल्या आणि कितें आता उलयतलो सर. फळदेसाय सरान कोंकणी भाशे बद्दल कितली भाशा बरी, ताजो हे कसो जालो, फुडार कसो जालो पयलीं पासून, हे सगळें सांगलें. हांव त्या बाबतींत काय कारण तो म्हजो प्रांत न्हय. कोंकणी आमची मातृभाशा आणि जी आमची कॉन्वर्सेशनल लँग्वेज मातृभाशा. शिक्षण खुबशे मराठीन जाल्लें असल्या कारणान म्हज्या कोंकणीन एखाद्या वेळेस मराठीचो थोडेशें मिक्सचर जाता, पण सदांच आमी एकमेका कडेन उलयतना कोंकणीन उलयता. आनी सरान जशें सांगलें तशें आतांच हांव आमच्या हाका विचारता, प्रिंसिपल सराक विचारतलो, प्रधानाचार्यांक, की कितल्या भुरग्यांनी कोंकणी घेतला. कारण हांगा जेन्ना मेळटालो तेन्ना एक 56 दिसली भुरगीं, 7 लायनी, तातूंत 14 चौक 56 बरोबर न्ही. तो म्हणल्यार 66 भुरग्यांनी घेतल्या कोंकणी. पण खुबश्या वेळा आमकां आमच्या मातृभाशेन उलोवपाक किंवा जेन्ना एक पिरायेक लोक आमच्या आजूबाजूक आसता आणि ते एक एकदां फॅशन इंग्लिशीन उलोवपाक लागता, तेन्ना आमकां दिसता आमी कितें कमी काय कितें आमची मातृभाशेन उलोवप. आनी एक एकदां खुबशे वेळा अशें ऑब्जर्वेशन जाता की तांणी उदो म्हणलें तुमी फुडें तुमची भुरगीं नातवंडां पतवंडां म्हणजे हे आतां एकदम दोळ्या समोर हाडत जाल्यार अरे कितें सर आमी आतांच 18-19 वर्सांची. जाल्यार खुबश्या वेळा अशें ऑब्जर्वेशन दिसता की आमची एखादो कोंकणी मनीस ते आवय चली चलो ताका एक आपले वन अप मनशीप दाखोवंक जाय तो आपलो इंग्लिशीन मारता. अशी कितें म्हणटा ती पांया कडली तिळक मस्तकाक वता. म्हणलें हो सादे उलयता आसतना तो इंग्लिशीन कित्याक दाखोवपाक उलयता. एक कोंकणी भाशेन उलयलो किंवां समजा एखादें महाराष्ट्रीयन आसत मराठी भाशेन उलयलो जाल्यार कितें तुजी पद कमी जाता. ना, एकूच सांगणें दिसता, 2 मिनटां सोंपयता, घड्याळ लावन पळया 2 मिनटां खंय सोंपयता. एकूच सांगून दिसता की भाशेचेर जो प्रेम करता, हांव सदांच म्हणटा मातृभाशेन शिक्षण घेवपी आतां आमी गोंयांत मराठी आनी कोंकणी दोनी आसात जाल्यार तो भुरगो कितलीशीच यशाची शिखरां गाठूंक शकता. आनी भाशेचेर खरें तळमळीत तातूंत हे करा, वाचन वाडया. पयरूच आमच्या कॉलेजांतली 11 भुरगीं जेन्ना आमच्या कडेन तांणी गेल्या वर्सा BEd कंप्लीट केलें आयिल्ले, तांकां जेन्ना हांवें प्रश्न विचारलो, कारण आमच्या आतां जे काही प्रायमरीच्या भुरगीं आमची कच्ची आसा तांकां ह्या सुटीच्या दिसांनी आमकां घेवपाक जाय म्हणून तांकांय हांवें इन्वायट केल्लें. तांकां जेन्ना हांवें विचारलें आनी ती तुमचीच अशी न्ही, इवन BCom MCom BSc MSc जाल्लीं भुरगीं सुद्दां ग्रॅज्युएट नोकरी शाळेन नोकरीक न्ही, इवन प्रायवेट म्हणून आमच्या ऑफिसान येता, BCom जाल्लो भुरगो MCom जाल्लो भुरगो, सर म्हाका नोकरी जाय किंवा एक्सपिरियन्साक लागून हांव येवंक सोदता. सगळेच त्या म्हज्या ऑफिसान एकोमोडेट जायना, आमी तांकां इतर म्हज्या कलिगांच्या हातून दिता किंवा क्लायंटाच्या हातून दिता. एक प्रश्न जेन्ना तांकां विचारलो वता वाचन कितें करता, कारण कॉलेजान सुद्दां खुबश्या वेळा प्रोफेसर तांकां वाचन कितें करता म्हणून विचारना, किंवा शाळेन तर नाच ना, वाचन कितें करता. खुबशे भुरगे तांकां आमी वृत्तपत्र वाचता, न्यूजपेपर वाचता, कळ्ळें, तर तातूंत कितें वाचता हे जर सांगलें की तो करून ताजेर जाता. पयलींची जी 11 भुरगीं आयिल्लीं तांकां जेन्ना विचारलें आतां तुमी BEd जाली, सद्या तुमकां रेग्युलर जॉब ना, कितलीं जाण हे करता, ट्युशन्स घेता आपल्या वाड्यावयली. 5-6 चलयांनी हात वयरलो, सगळ्यो चलयो आशिल्ल्यो. आज सुद्दां एकूच चलो म्हाका दिसता सरान सांगलें 400 पैकी 10 ते 11 चले आसा बाकीचे. सो टिचींग प्रोफेशन हो, कारण तुमी फुडले भुरग्यांचें भविश्य घडयतले जाल्यार तो तुमी एज अ कितें म्हणटा तशें चटकन कोंकणी एज अ डेडिकेटेड टिचर आमी म्हणटात तो समर्पण केल्लो टिचर की ना म्हज्या कडल्यान कांय जशें आमच्या आवय बापूय घरा आमकां शिकयता, आजी आजोबा आमकां कांय गोश्टी सांगता. ताका सांगलें जेन्ना तूं शिकोवपाक वर्गांत आयल्या बरोबर सुरवात करता आसतना कित्येक शैक्षणीक हे जे आसात एक्सपर्ट्स ते सांगता भुरग्याक पयलीं सुरवातीक ओम 3 वेळा म्हणून घे, किंवा एखादी गोश्टच ल्हानशी सांग आनी सुरवात कर, डायरेक्ट विशयाक हात घाल नाका. तर तांकां तें सांगलें. वाचन ते म्हणलें वृत्तपत्र वाचता, मे बी ती भियेल्ली आसतली, हांवें पयलीं तो प्रश्न विचारलो म्हणून सांगूंक शकलें ना. हांवें म्हणलें जनरल रिडींग कितें करता, इतलेंच सांगता की आपल्यो ज्ञानाच्यो कक्षा विजन ब्रॉड करतले जाल्यार ते विस्तृत करतले जाल्यार
जनरल रिडींग म्हणजे काही संत महात्मे आसात, काही आमचे जे युगपुरुष आसात, काही जे इवन समाजातले काही डॉक्टर्स इंजिनियर जे गरिबीतल्या वयर ते आपले त्यांनी हे केल्ले असतात, रीच टू द हाईट्स, आणि काही पुरस्कार मेळिल्ले असतात किंवा ना मेळिल्ले असले सुद्धा जाल्यार तांचे जीवन कशें आशिल्लें हे जर आमी वाचले जाल्यार आमकां एक मोटिवेशन येता, एक कितें तें एनकरेजमेंट मेळटा, नाजाल्यार सदांच आमकां म्हाकाच कित्याक आनी फक्त शिक्षण हे आनंदमयी आसचें आणि ते तुमकां म्हणजे एक सांगन दिसलें म्हणून सांगता 2 मिनटां जाली हाजी खबर आसा म्हाका, पण शिक्षण हे भुरग्यांक दिता आसतना सुद्दां दे शूड एन्जॉय द लर्निंग, दे शूड एन्जॉय. आणि एज अ शिक्षक जर तुमी ते काही टेक्निक्स डेव्हलप केल्यो जाल्यार म्हाका एकूच शेवटचो प्रश्न विचारता, हांगा कितल्या भुरग्यांक दिसले गुरुजी म्हणून कितें नांव आयकलां? गोंयचो न्हय तो, महाराष्ट्रांतलो आसा. दिसले इंटरनॅशनल टीचर म्हणून ताका अवॉर्ड मेळिल्लो, जगातलो इंटरनॅशनल टीचर म्हणून ताका अवॉर्ड मेळिल्लो 7 कोटीचो. तातूंत 50% ताणें इतर आपल्या बरोबर जे कॉम्पिटिटर आशिल्ले इतर देशांतले तांकां ताणें दिले आणि उरलेले पयशे म्हणलेलो आपूण आपल्या समाजातल्या काही शाळांक आनी हे करतालो. व्हाय ही वॉज सिलेक्टेड एज अ इंटरनॅशनल टीचर? ही वॉज फ्रॉम पुअर फॅमिली, बिकॉज ही एप्लायड डिफरंट मेथड्स जेणे करून भुरग्यांक शिकता आसतना वेगवेगळे मॅथ्स शिकवप आसत किंवा एखादी इंग्लीश भाशा शिकवप आसत, मराठी आसत, तांचे उच्चार, तांची लिपी शुद्ध आसची हाजे करता ताणें जे प्रयत्न केले आनी काही तांचे नॉर्म्स असतात आमी सगळे. पण खरें सांगता की आतां गेल्या 6 का 8 महिने पयलीं ही वॉज गिवन दॅट अवॉर्ड. पेपरार ताजें नांव गाजलें सगळे कडेन, टीव्हीच्या चॅनल्साचे बातम्यांचेर ताजें नांव गाजलें. पण ह्या 8 वर्षभरा पयलींची गजाल. पण कित्येक भुरग्यांक ते दिसल्यार तुमी टिचींग लायनींतले जर आसात जाल्यार हे तुमच्या क्षेत्रातले काही टीचर्स आसत जाल्यार तांच्या बद्दल काही तुमचे कडेन अवेरनेस आसत, हो इतलोच म्हत्वाचो आसा. खबर आसा भूक लागलेली आसा पण परतो काय मेळचो ना, आनी खरेंच नाविन्यपूर्ण कितें तरी करा. आनी एक अशें टीव्हीचेर न्यूजाचेर आनी एक तो सोलापूरचो टीचर पळय, आमच्या प्रायमरी टिचरांक हांव सदांच धाडटा ते नांव ते याद जायना म्हणजे हाजेर आसा, पण तांणी सुद्दां भुरग्यांक वाचन आणि मॅथ्स हे कशा रितीन तांकां सोप्या रितीन आनी ताका हे करचे आवड निर्माण जावची हाच्या करता ताणें आपल्या शाळेंत विविध प्रयोग केले. ते कितें PhD जाल्ले एज्युकेशन न्ही, सादें टीचर B.Edूच आसतलो किंवा D.Ed आसतलो, पण प्रायमरी एज्युकेशन इज अ फावंडेशन ऑफ एवरीथींग. ताका लागून अशा रितीन तुमची चिकित्सक वृत्ती, एनालिटिकल मायंड हे सदांच हे दवरा, जागृत दवरा आणि कितें तरी नवे वाचन करून आणि तुमच्या भितर इंटरॅक्ट करा, शिक्षकांबरोबर इंटरॅक्ट करा. सिलेबस वाचता सगळेच वाचता, सिलेबस वाचून 70% 80% मार्क आणि 90% मार्क आज सहज भुरगे घेतात. आज लँग्वेजीन सुद्धा आमच्या वेळार 40-50% लँग्वेजीन कारण आमकां स्वताचे बरोवचे पड विचार करून निबंध बरयता आसतना सुद्धा त्या निबंधाक आशय कितें आणि म्हाका तो कितलो समजून हांवें बरयलो हे टीचर पळयताले. आतां इतले सो ऑब्जेक्टीव हातूंत सो इतली मॅकॅनिकल जाल्लें आसा की ते घेवन जर 80-90 आनी 100% मार्क घेतले जाल्यार डे टू डे जिवनान ताका व्हॅल्यू ना. तुम्ही कितले इनोवेटिव्ह आनी काही गोष्टी आत्मसात करता ते भुरग्यां पर्यंत पावतले. दॅट वील मेक यू सक्सेसफूल टीचर. इतलेच परत सांगता, हाज्या पयलीं केन्नाय इंटरॅक्शनचो येतलो पण परते काय मेळचें ना म्हणून हे एक प्रयत्न केला. धन्यवाद. देव बरें करूं सर. कार्यावळीच्या शेवटाक हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांचे उपकार आठोवपा खातीर हांव मागता बाय श्रेया शिरोडकर हाचे कडेन की ताणें माचयेर घेवन सगळ्यांचे उपकार आठोवचे. श्रेया आमी आयदना 2 कार्यक्रम एकठांय केले. तो कार्यक्रम वेगळो आसा आनी सो सगळ्यांत सुरवेक हांव तुमकां सगळ्यांक परबी दिता की तुमी 21वें गोवा कोंकणी साहित्य संमेलन खूब यशस्वीपणान आयोजीत केले. एक रेकॉर्ड तुम्ही केलो सगळ्या बाबतीत आयोजनाच्या. खंयच काय लोकांनी वायट म्हणलेलो. स्टेजीवेली वेवस्था आसत, हॉलांतली वेवस्था आसत, रावपाची वेवस्था आसत, जेवपा खावपाची वेवस्था आसत, ह्या सगळी कडेन तुमी लक्ष दिलें वेवस्थीत आनी सगळे कार्यक्रम टायमार जाले. गोंयभरांतल्यान आयिल्ल्या भुरग्यांची फिडबॅक आमी वाचले जाल्यार आमकां लक्षांत आयलें की खूब बरें संमेलन आमचें जालें. आमची यंग कॉलेज आमचो अनुभव नाशिल्लो अशें संमेलन 400 लोकांचेर घडोवन हाडपाचो.
तरी असताना दर्शन सर आणि आमचे धनश्री मॅडम रत्ना मॅडम त्यांना लिव्हर अशी ह्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शनाखाला आणि आमचे बाकीचे टीचर्स यांच्या मार्गदर्शनाखाला तुम्ही ते संमेलन यशस्वीपणानं केले. मनीस असा ती चुको जातातूच चुको इंट्रोस्पेक्ट करप आणि फुडल्या फावटी जावपाक घेवप ना. हें करप ह्या फावट जाली मेळिल्ल्यानी चूक फुडल्या फावट जावपाक घेवप ना. आणि मतभेदी असतलेच खूप आयदनां एकमेकांची आवाज जातलोच. अशी काय तुमच्या भितर किजिलां जाली आसतली ते सगळे विसरात. ते सगळे टायम बाउंड असतं सगळे टायम बिंग असतं ते सगळे विसरात. परत एकदा आम्ही सगळे कोंकणी म्हणून एकठांय येऊया. आयज ह्या दिसा आमी संकल्प करूया की हाच्या परस मोठे कार्यक्रम आमी आमच्या कॉलेजीत करतले. 4थ्या वर्साच्या भुरग्यांनी सुद्धा येवचे मागीर पास आउट जाले उपरांत सुद्धा येवचे असे कार्यक्रम करपाक. फर्स्ट सेकंड थर्ड एक आसा ते आसातच फुडल्या वर्सा. हाच्या परस मोठे कार्यक्रम कोंकणीचे आमचे कडेन मोठो ग्राउंड आसा फाटल्यान. आमची स्टेज एरिया आसा. बरे बरे कार्यक्रम आमचे कडेन फुडें येता करचे. हांव राजेश बाबा लागीं मागता की ताणी ह्या सगळ्या तुमच्या कामाची पावती दी. पूण तुमकां एक सदिच्छा भेट म्हणून आमी ल्हानशी भेट हाडली. खूबच ल्हान भेट आसा ही. तशी भेट म्हणपा सारकी बी ना. अशी म्हणया की एक याद कशी उरपा सारकी की राजेश बाबान प्रोजेक्टा कडेन दिवची आनी प्रोजेक्टान मागीर ती सगळ्यांक तुमच्या पर्यंत ती पावची. सुर्याची उदेंत जशी जाता तसोच तो मावळटा. फूल जशें फुलता तशेंच तें बावता आनी अशे तरेन कार्यक्रमाची जशी सुरवात जाता तशेंच ताची शेवट लेगीत जाता. आयचे कार्यावळीक मुखेल सोयरे आशिल्ले डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय सर हांचे मनाकाळजा सावन हांव आभार मानतां. कारण तांच्यांनी आपणालो मोलादीक वेळ काडून आमच्या मुखार आपणाले प्रेरणादायक विचार मांडून आयचे हे कार्यावळीची सफाई वाडयली. सर, आयच्या कार्यावळीत तुमची हजेरी सगळ्यां खातीर एक व्हड प्रोत्साहन थारली. आमच्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर भूषण बावे सर हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण तांच्यांनी आमकां ह्या कार्यावळीचे आयोजन करपाक संद दिली. प्रबोधन शिक्षण संस्थेचे सचिव श्री राजेंद्र बोबे सर हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव कोंकणी विभागाचे मुखेली दर्शन कांदोळकर सर, सहाय्यक प्राध्यापिका प्रज्ञा दारी आनी सहाय्यक प्राध्यापिका दर्शना मांद्रेकर हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. येवकार गीत गावपी 3रे वर्स कला शिक्षण विद्यार्थ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या कार्यावळीचे आयोजन करपी 4थे वर्स कला शिक्षणाच्या विद्यार्थ्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. वांगडा येवप ही एक सुरवात, मेळोन रावप ही एक उदरगत आनी वांगडा काम करप हें एक येस. तर परत एकदा हांव हांगा उपस्थित आशिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.